फ्रांसीस शाव्येराच्या रिलिकेचे दोबाजीक दाखोवणेक आनी 2025 उत्सवीक वर्साचे तयारी निमतीन मागणें. सर्वेस्परा देवा, आमच्या मोगाल बापा, काळा काली तूं मनशाक आपयताय, आकारताय आनी पाठयताय. भाग्यवंत फ्रांसीस शाव्येराच्या आपोवण्या आनी मिसां पासत आमी तुका दिनवासता. तुज्या पुताच्या कुर्साचेर नदर थिरावन ताचें मन बदलप जालें. संवसारी मन सोडून मिशनरी उर्बेन शुभवर्तमानाचो तो दिरादीक परगटणार जालो. ताचे रिलिकेचे दबाजीक दाखोवणेक तशेंच 2025 उत्सवीक वर्साक आमी तयार जातना पवित्र कुर्साच्या बळान आमचो एकचार थिराय. तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी परिशोदीक मनान तुवें दिल्लें मिसांव सहभागीपणान फुडें व्हरूंक आमचीं पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तेन संवसाराक परवासो दितली शुभवर्तमानाची उर्बेवन परगटणारा आमकां कर. आमेन. Solves polvo, Sordogra poros vorto, Solves porace mondi, Soglia poros uzvorte, Devacia dongra zoruia, Tacia mundiran moya, देवाच्या दोंगरा चडुया, ताच्या मंदिरान सोमोया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचे सोबे आसूं. प्रेरीच्या भयणी भावांनो, हे दिसा खातीर देवाक दिनवासतना सदांच आमी जेजूच्या पावलांनी चलूंक, जेजूचें कार्य आमी फुडें व्हरूंक आनी जें कितें आमी करता मागणें दोद्दान सदांच जेजूच्या मोगा खातीर करूंक न्हय दुसऱ्यांक दाखोवंक कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सोदपुदविना देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, थोरान उच्चारून, वायट धरून, बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत पयलीं सदांच संकवार बरे सगळे त्या दुखांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदिदात देव आमची कागद करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Soumya kaklutku, Soumya kaklutku, Krista kaklutku, Krista kaklutku. Soumya kaklutku, Soumya kaklutku. प्रार्थुया. मीस आमी भेटयता थिलवेन रॉड्रिगेसीच्या आत्म्या पासत. तशेंच मागुया सगळीं कोण आपणाचो वाडदीस समरमतात, तशेंच कोण पिडेंत आसा, जो हॉस्पिटलांनी घरांनी सगळें आमकां मागूंक लायला तांचोय उगडास करुया. सोरेस्वरा आमच्या बापा, तूंच आमचो बनवासो आनी आमचें बळ. आमी इतलें अस्कत की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूं नजो. सगळ्या कालसांनी सोर कोन्यांनी तुज्यो याज्ञा पाडूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. हे आमी विनोद करून मागता आमच्या सोम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. राजाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेलें वाचप. एका भोंवऱ्या उदेशी सर्वेस्परान एलिजाक उबारून व्हरचो आसलो तेन्ना अशें घडलें. एलिजा आनी एलिजेव गिलगालांतले भायर सरले. एलिजान एलिजेवाक म्हणलें, तूं मातसो हांगा राव, सर्वेस्पर म्हाका जोर्दानांत धाडटा. पूण ताणें जबाब दिलो, जिवा देवाचे आनी ताच्या नांवान हांव तुका सांडचो ना. आनी ते दोगूय बरोबर गेले. 50 जाण प्रवादी बंधू भाव ताचे फाटल्यान गेले आनी ते दोगूय जोर्दान नदीचे देगेर रावले तेन्ना हेर मातशे पयस थांबले. एलिजान आपलें आवरण घेतलें, तें रेवडायलें आनी उदकाचेर मारलें आनी उदक दावे आनी उजवे वाटेन दोशी जालें आनी पांय भिजयनासतना ते दोगूय पलतडी पावले. पलतडी पावतोच एलिजान एलिजेवाक म्हणलें, म्हाका तुजें सोरशिलो काडून वेचे आदीं हांवें तुका कितें केल्लें जाय तें माग. एलिजेवान जबाब दिलो, तुजे आत्मीक गुणाचे 2 वांटे म्हाका दी. एलिजान म्हणलें, तूं मागताय तें एकदम अवघड. म्हाका तुजें सोरशिलो काडून व्हरता तेन्ना तूं म्हाका पळयशी जाल्यार तुवें मागलाय तें तुका मेळटलें, ना तर तें तुका मेळचेंच ना. अशें तें उलयत वेतना एक उज्याची गाडी आनी उज्याचे घोडे दिश्टी पडले आनी ताचे मदें उबे जाले. एलिजा भोंवऱ्या मदें स्वर्गार चडलो. एलिजेवान तें पळयलें आनी व्हडल्यान म्हणलें, म्हज्या बापा, म्हज्या बापा, इस्रायलाच्या गाडया आनी तुज्या घोडेस्वारांनो. आनी तो ताचे नदरे वेलो भायर पडलो. एलिजान आपले आंगावली घेवन ताचे 2 अर्दां केलीं. सोकला पडलेलें तें एलिजाचें आवरण ताणें काडलें आनी परतो वचून जोर्दानाचे देगेर तो रावलो. तो एलिजाचें आवरण घेवन ताणें तें उदकार मारलें म्हणून सर्वेस्पर एलिजाचो देव खंय आसा. आनी ताणें उदकार मारलें तेन्ना उदक दोशी जावन उजवे आनी दावे रावलें आनी एलिजेव आलतोडी आयलो. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जावं दी. सोयरेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्या न्हू, तुजें काळीज गोत दवरात. सगळीं एकदां म्हणया, सोयरेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्या न्हू, तुमचें काळीज गोट दवरात. तुजी भक्ती करतल्यांक तुवें निर्मिलें, तुका शरणां येतल्याक तुवें फावो केलें. केदें व्हडलें तुजें भोलेपण सोयरेस्परा, सगळे मनशाचे दोळे मुखार. जबाब, सोयरेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्या न्हू, तुमचें काळीज गोट दवरात. मनीस लोचांडा मांडटात तेन्ना तुजे गोपान तांकां लिपोवन आसरो दिताय. जिबो वादविवाद करतना तेन्ना तुजे तंबूत तांकां राखून दवरताय. जबाब, सोयरेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्या न्हू, तुमचें काळीज गोत दवरात. तुमी सगळीं देवाची भक्ती करतल्या न्हू, सोयरेस्पराचो मोग करात. आपल्या विस्वासी भक्तांक तो राखता, पूण गोरवान भरलेल्यांक सोयरेस्पर खोत्यांनी फारीक करता. जबाब, सोयरेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्या न्हू, तुमचें काळीज गोत करात. उद्गार. Hallelujah, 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 hallelujah. सोयरेस्पराक जय जय. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थांय येतल्या. सोयरेस्पराक जय. Hallelujah, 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 hallelujah. सोयरेस्पर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचेय सवे आसूं. माथ्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, चोत्राय दवरात, तुमच्यो बऱ्यो कोन्न्यो मनशा उचेर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाकात, ना जाल्यार स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाशी कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुजे मुखार तुत्तुरी वाजोय नाका. दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्याचेर आपणाक मनशान मदें मान मेळचे खातीर तशें करतात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, तुमी तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्हय. तुजें दान गुपीत जावंक जाय आनी गुपीत केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. आनी तुमी मागणें करतात तेन्ना दोंग्या सारकी जावं नाकात. लोकांक आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्याच्या नाक्यार उबे रावून आपली मागणी करची ताका मोटी खोशी. हांव तुमकां खरेंच सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं मागणें करताय तेन्ना तुज्या खासगी कुडान भितर वच आनी दार दांपल्या उपरांत थंय गुप्ती आसत्या तुज्या बापाक मागणें कर आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तुमी उपास करतात तेन्ना दोंग्या भाशेन खंतीचें रूप तुमी घेवन न्हय. आपूण उपास करता म्हूण लोकांक दाखोवचें ते आपल्या तोंडार काळोख घालतात. हांव तुमकां खरेपणी सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं उपास करताय तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय बगर गुपीत आसलोल्या तुज्या बापाकूच दिश्टी पडचे खातीर तुज्या माथ्याक तेल लाय आनी तुजें तोंड धू आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भयणी भावनो, एक फावटी खंय एक बापूय आनी ताचो ल्हान भुरगो प्रवेश करताले जनी आनी प्रवेश करता करता जेवणाच्या वखदार ते रेस्टॉरंटान थांबले आनी थंयसर रेस्टॉरंटान वयतच मोटरांतले भायर सरून थंयसर बापूय गेलो कावंटराशी बसलो. पूण बसच्या पयलीं आपणाच्या पुताक काडलो आनी आपणाचे सायडीक बसयलो, वयर उबारलो आनी थंयसर सायडीक बसयलो स्टुलाचेर आनी जेवण ऑर्डर केलें. जेवण येतूच बापायन पुताक म्हणलें, चल आतां आमी मागणें करुया, सायलंट मागणें करुया, गुप्ती मागणें करुया. आनी बापायन कोमेस केलें गुप्ती मागणें करूंक आनी मागणें करतच तो पळयता पुताचें मागणें कोबार जायना. दोळे धांपल्यात, तकली सकला दवरल्या, हात जोडून ताचो पूत मागणें करता आनी पळयता जायतो वेळ ताणें थंयसर मागणें केलें पुतान. आनी उपरांत कोबार जातच बापायन म्हणलें, इतलो गो तूं कितें मागणें करतालोय? तेन्ना पुतान सांगलें, सायलंट प्रेयर, तुवें सांगलां गुप्ती मागणें कर म्हणून हांव गुप्ती मागणें करतालो. प्रितीच्या भयणी भावनो, मागणें जेन्ना आमी करता पळय तेन्ना मागण्या वरवीं आमी कितें करता काय? मागणें म्हणल्यार न्हय उतराचो बडबड, न्हय उतरां. हो बापूय सजमलो आपणाचो पूत मागणें करतलो उतरांनी म्हणून ताणें गुप्ती मागणें केल्लेलें. पूण तो उतरां ताणें उजार करूंक नासली, ओग्गो रावलोलो, दोळे धांपून हात जोडून तकली सकला घालून उतरां करूंक ना, सायलंट, कांयच उतरां उजार करूंक ना. थोडे फावटी आमचें मागणें अशें, कित्याक मागण्या वरवीं आमी संबंद घट करता देवा कडेन, मागण्या वरवीं आमी एकवट घडटा देवा कडेन, कम्युनियन. पयले सुवातेर संबंद, मागीर कम्युनियन आनी वानस, एकचार देवा कडेन. आनी ह्या वरवीं हें मागणें देवाक मानवलेलें मागणें जाता, न्हय दुसऱ्यांक दाखोवंक बगर म्हजो संबंद बापा कडेन घट करूंक. आनी असलेंच मागणें करूंक जेजू आमकां उलो करता तो जाल्यार मागण्या बरोबर दोन दात कितें आमी दिता पळय तें, जावं उपास आमी करता पळय तो दुसऱ्यांक दाखोवंक न्हय पूण देवाक मान दिवंक. प्रितीच्या भयणी भावनो, आमी कॅमरा घेवन चित्रां काडटा आनी जेन्ना पिक्चर काडटा पळय तेन्ना आमकां जाय तशी आमी पिक्चर काडटा. तितलेंच पिक्चराचेर पळयता पळय तेन्ना आमचें रूप घोडेक थंयसर दिश्टी पडटा, हो जें कितें आमी फोटो काडला तो फोटो दिश्टी पडटा. पूण देव ह्या फोटवाचेरूच बेश्टो पळयना, देव ह्या फोटवान भितर वेता, हे इमेजी भितर वेता आनी मनशाक पारखिता. खरेंच मनीस हें मागणें धोणवण उपास करता पळय तो आपणाक संबंद घट करूंक, आपणा कडेन खरेंच एकचार घडोवंक ओ दुसऱ्यांक दाखोवंक देवाक सगळें गमता. जाल्यार आमचें मागणें न्हय दुसऱ्यांक दाखोवंक पूण देवाक मान दिवंक करूंक गरजेचें. आनी दुबावेरेत हेंच करूंक तोच देव आमकां वेगळे वेगळे तरेन आमकां आदार दिता, बळ दिता. आयच्या पयल्या वाचपान नदर मारुया. तेच इस्रायल पोचयेक आपणाचो संदेश दिवंक देवान एलिजाक उजार केलो, एलिजाक आपयलो. एलिजान आपणाचें कार्य फुडें व्हरूंक एलिजियाक देवाच्या कृपेन आनी उजवाडान उजा आपयलो, हें कार्य फुडें व्हरूंक विंचलो. आनी आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता एलिजा आपणाचें कार्य एलिजियाच्या हातान दिता देवाचे सुचोवणे प्रमाणे. आनी एलिजा पयलो दर्या दोशी कोत्ता आनी हेंच कार्य एलिजियाक दितना एलिजियाकूय पयले सुवातेर प्रवादीक कार्य फुडें व्हरूंक ताच्या हातान ही जबाबदारी तो घालता. आनी कसली जबाबदारी? बेश्टी जबाबदारी न्हय. जें कितें एलिजा करतालो तेंच एलिजेव करपाक दर्या दोशी गेलो, एलिजेवानूय तो दर्या दोशी केलो. आनी दुसरे सुवातेर कितें खुणायता काय? दुसरे सुवातेर खुणायता की एलिजेव आनी एलिजा हे प्रवादी मोजेसा भाशेन, जे परी मोजेसाक देवान विंचून काडलो तेच भाशेन हांकांय विंचून काडले. आनी दुबावेरेत हेंच कार्य देवाचें कार्य ताणें फुडें व्हेलें. प्रितीच्या भयणी भावनो, हेंच कार्य पयच सुबेन आमी नदर मारीत जाल्यार पयच सोबा फुडें वता. बाब साहेब बिस्मांक नोम्यात्ता, बीस पाद्रीक नोम्यात्ता आनी ह्या वरवीं देवाचें राज विस्तारता. कितें भाशेन पोरच्या दिसा नवो बीस आमकां फाव जाला. बिस्मांनी ह्या बिस्मांक कॉन्सक्रेट केला आनी दुबावेरेत हें कार्य जेजूचें कार्य फुडें व्हरूंक ताका विंचला. आनी कशे भाशेन गाय विश्व आसलेलो सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक हांव आयला. आमचो नवो बीस बीस सायमन पुरिफिकेसांव फेर्नांदीस ताचो विशय सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयला. पाप साहेबाचो बीट आसलेलो चाकरांचो चाकोर, सगळ्या चाकरांचो चाकोर आपूण. प्रितीच्या भयणी भावनो, हें जेजूचें कार्य सेवेचें कार्य आमकां मान मेळपाक न्हय पूण देवाक मान दिवंक हेंच कार्य आमी फुडें व्हरूंक कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन. C8. बापाक मनागोन बायलो जाय काळजाची गोरी भक्ती ताका नाका बलिदाना जाय पेल्याची दया प्रिती मोगाल बापा मानून तुगे मोगान केल्ली ही भेटवणी मोगाल बापा मानून तुगे मोगान केल्ली ही भेटवणी. म्हज्या भयणी भावानो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्वपदिरा देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें आपलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, तुजी भक्ती करूंक आमी तुका ओंपता ते बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ही भेटवणी तुका मानू आनी तिचे वरवीं आमचो प्रिती मोग वाडूं हें आमी मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काल जावं बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी आमी करूंक करूंक फावो. फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा, सोरपदिदार आनी सासनाच्या देवा, सोरकलेनी सोदताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वाखाणटा. ताचे सांगाती आमचे ताले मेलून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. por Sorves por tu Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा Usorgi तुका सोय Usorgi तुका सोय Sorves borracina vieta Sorves borracina vieta Taka soy Taka soy Usorgi तुका सोय Usorgi तुका सोय बापा खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता सावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उणो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवी आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारुतले हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. Sonia Gesù आमी उंडो खाता आनी एकाचितले पियेता तितले फावटी तूं वैभवा येसो आमी तुजें मरण पुरगोटा. बापा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो आनी सोडोवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार योगांची सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमकां समजता पयत आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा किप्ती तुमचेर विस्तारलेलेचे पयच बेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनोवन जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी इश्टागोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परसलीत मुखामोल पळोवंक फाव कर. आमा सुमेस्तांची दोळे करून आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती, भाग्योवन जुजे तिचे पती सांगाती, भाग्योवन तो दिता, भाग्योवन जुजे वास आनी स्वर्ग खाली तुका मनल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे संगाताची महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदिदार बापा सर्वंतन वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सुरुंदराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां कस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सहजकाय आमकां दी. सोरीच्या सुखाक आनी आमच्या सुंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवच्या नोकरेकता तर आमकां जिवदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोरघातांतली वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पुणचे पयच बेच्या बाट ताचे डिस्काल आनी जे गोशेपण न्हय तिका शांती दी आनी तूं सगळे एकवटान सांबाळ सोची येता आनी राजवत चलयता सासनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती शैलेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Sommia Gefu Mojitai tuka Uloi Bogore kuto Maka Favosheko Maka Favore sommia Gefu Mojitai tuka Uloi bogore kuto Maka favosheko Surki tuche shivaso Turai tuka surko Torku ailai tu devu Kirko Patkia pasu Surki tuche shivaso Turai tuka surko Torku ailai tu devu Kirko patkia pasu Swati Gesù mogala Sorgi Giacomola Coiso Vosu hautuka Maka Sanunaka Swati Gesù mogala Sorgi Giacomola Coiso Vosu hautuka Maka Sanunaka Sorgi tuche shivaso Turai tuka sorko Torku ailai tu devo Kirko patkia pasu Sorgi tuche shivaso Turai tuka sorko Torku ailai tu devu Kirko patkia pasu. प्रार्थुया. प्रितीच्या बाप्पा, तुज्या हातांतलें आमी घेतलां ते जेजूचे कुडी रक्ताचें जेवण, तुजे सवे आमच्या एकवटाची खुणा. ह्या जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सभेन कालचा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडय. आमी मागता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सुरेस्पोत तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आनी आसूं. सोर परिरात देव बाप आनी पूत आनी पळयत आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. T37. आंकवार माळे आमचे सांगाती गावुया ज्ञानी स्वर्गावेले कांसांतान बंदुया नोमान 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 मारिये नोमान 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 मारिये नोमान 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 मारिये नोमान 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 मारिये.